suddenly after 2012, when the mining was completely banned in Goa, so many trucks like these that you can see behind me, so many trucks and machinery were just left idle without any work. Recently, when the government tried to start some bit of mining of e-auction or something, the people did try to get into that business by employing their trucks. But so many people who have one or two trucks, who are the small timers in this business, got completely subsided and troubled because of the very high insurance prices, and they had to pay a lot of amount of money to restore these trucks. Mining, after so many promises, never started in Goa. Whatever has started was very less or very little, or you can say nothing, compared to the business that used to happen all these years. We will go around the mining affected villages where the dependents who have been staying, especially the truck owners and the persons who have been employing their machinery in the mining, and we'll try to talk to them and try to understand, on the face of Lok Sabha election, how are they thinking of voting, or which way the truckers would swing, which is a very big community in Goa, which way the truckers would swing. We'll talk to them and try to understand what their problems are and how are they thinking about the Lok Sabha election 2024. After meeting the mining dependents community in Kape, Herald TV proceeded to Kursare and Savarde localities. The mining dependents in Goa are in a sizable number, almost 4,80,000 across the state. The wait for truckers and machinery contractors for resumption of mining has been unending since 2012. It may be recalled that during 2019 Lok Sabha election campaign, the Prime Minister and all the tall leaders had assured a resumption of mining. Sadly, except for some small quantities of transportation, the truckers and the contractors did not get any business. All along the Kape, Kursare and Savarde areas, trucks can be seen parked on the roadside in complete disrepair. We are in Dabal area of Savarde constituency, and this area was heavily dependent once on mining operations. Suddenly, some 12 years ago, the mining operations completely stopped. And what has happened because of that is, right from the employees, the small time hoteliers, the persons who used to employ their machinery in mining business, completely lost their livelihoods, and there have been promises after promises to start mining in Goa, but it seems to have not happened for so long. There are some people here who have been dependent on mining and have faced the pinch of closure of mining. We'll talk to them and try to understand what their lives were after the closure of mining, and what has been their life till now after last 12 years. मायनिंग बंद जाल्यानी सुमार आता 12 वर्सां जाली. हे येता कितें म्हणटा ते उतर येता तेंच्या कडल्यान की आमी सुरू करतले म्हणटा, आनी पण कितें इम्पॅक्ट जाला, कितें सांगपाक शकता तूं इतले वर्सां आतां? मायनिंग बंद जालें जाल्यार 2012 बंद जाल्लें. ते मेरेनसान कोण खंयची बिजनसा वचो खंयची बिजनस चलोवं तें कोणाच्या तकल्यान ना, कित्याक आज चालू जाता फाल्यां चालू जाता म्हणटा. हे सायडी आमच्यो वत बारज्यो गेल्यो, आमची मशिनरी गेली आनी आमचे ट्रकूय गेले. आनी जे मायनिंगेचे कोणचे टायर पंचर काडटाले, जावं शॉप आहली स्पेर पार्ट्साची, जावं कोण लिंबू सोडा करून विकतालो, प्लस तुगेले च्या हॉटेलां बिटेलां कितें चलतालीं ते कंप्लिटली बंद जालें. आनी मार्केटान पयसो येवपाचो सगळो स्टॉप जालो. आनी खंयची परिस्थिती तूं एक कितें तुका तूं घरान मनशान तुका पोट भरपाक कितें हाड म्हणल्यार आतां खंयची परिस्थिती तूं हाडटलो? आतां विश्वास दवरपा कोणाचेर? आतां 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 ह्या मोमेंटाचेर आतां आमी काजू मुळूच वयलें. आतां फुडल्या पावसाक कितें चोवपाचें? बरोबर बरोबर बरोबर. एक हें जालें की ट्रकिंग कम्युनिटी ती खूब व्हडली आसा एक्चुली. जशें टुरिजमाची कम्युनिटी खूब व्हडली आसा, तशी ट्रकर्साची कम्युनिटी खूब व्हडली आसा ह्या एरियान म्हणा किंवा आख्ख्या गोंयांत. खंय तरी सँड रेंवेचेर डिपेंडंट आसा थंय.
ट्रकिंग कम्युनिटी कितें म्हणून पळोवपा लागले ह्या इलेक्शना कडेन? कित्याक आतां अशें म्हणपाक गेल्यार दोन मोठी इलेक्शनां आनी हरशीं धाकटी पार्लमेंटरी आनी असेंब्ली इलेक्शनाय जाली, पूण अशें मायनींग तशें बरें सुरवात जालें अशें काय म्हणपाक? हय, एक्चुली जाला कशें, आतां तुका म्हाजोच एक एग्जांपल सांगपाक कितें जाल्यार म्हाजी जी ट्रक आसा तो 2011 मॉडल आनी 2012 बंद पडलें. 2011 डिसेंबर असो कितें तरी घेतला गाडी म्हाजी, 12 बंद पडलें. सो गाडी चलोकच ना. आयज ऑलमोस्ट 12-13 वर्सां सुमार जालीं आनी 13 वर्सान आयज गव्हर्मेंटान कायदो काडला की 15 वर्साच्यो गाडयो बंद. सो म्हाजी गाडी जाग्यारूच स्क्रॅप जाली. सो म्हाका इनकमूय ना, कांयच ना. आनी मेन जालें कशें, हो जो बिझनस आशिल्लो तो म्हाजो डॅडीचो बिझनस आशिल्लो. सो तेज्या फाटल्यान हांवें टेक ओवर केलो. आतां म्हाका एक धाकटो भुरगो आसा, पूण जालें कशें, हो टेक ओवर करता आसतना म्हाजी खुबशे हांव इंजिनियरींग केलां, थिएटर आर्ट्स केलां, पूण हांव त्या फिल्डान वचपाक शिकतालो. पूण एक बिझनस आसलेलो तो सांबाळपाक जाय, तो ओडोवपाक शकना, लक्ष घातलें आनी थंय कांयच ना. आतां मेन जालें कशें, म्हाज्या बापायचें हे पिड्यार जालें, तेज्या फाटल्यान म्हाजेय फ्युचर पिड्यार जालें. आतां हेच्या मुखार म्हाज्या भुरग्यांचें फ्युचर पिड्यार जालें. कित्याक आमी आशेन रावले मायनींग स्टार्ट जातलें. आयज जर गव्हर्मेंटान नाल्यार कोणें जर आमकां सांगलें बाबा आमी स्टार्ट करपाक जायना, तुमी एक अदर ऑप्शन चूज करात, नाल्यार खंयच्या तरी कितें दुसरो बिझनेसान कडेन वचात. पूण गव्हर्मेंट तेंय सांगपाक तयार ना. गव्हर्मेंट अजून पर्यंत तीच आश्वासनाच दिता, आयज जातलें फाल्यां जातलो. आनी लोकांक ते आशेन लोक रावले अजून केन्ना जातलें आनी केन्ना आमचे पयलींच्या भशेन जे दीस येतले. पूण खबर ना देवा देन केन्ना ही तिडक म्हाका दिसता फक्त हे कितें म्हणटा ते खंयच्या पक्षाच्या लोकांची न्ही, तर तेज्या भायर वचून आख्ख्या सोसायटीची जी डिपेंडंट आशिल्ली मायनिंगाची तेंचीच तिडक न्ही. तेंचे कितलेशेच सरकार पक्षांतले सपोर्ट करपी लोक आसतले न्ही हितून जे त्रासान पडले ते. तूं कितें सांगपाक शकता तेज्या बद्दल? तूंय डिपेंडंट आशिल्लो मायनिंगाचेर. बरोबर. एक्चुअली म्हागे डॅडी बार्जीर कामां आशिल्लो, म्हणटकीर आमची जे सगळे फॅमिलीची जे सगळो ग्रोथ जाला तो मायनिंगा वयल्यान म्हणपाक शकता. म्हणटकीर कशें आसा, हांगा आयची सरकाराक जे काम करपी आहा तेय मायनींग डिपेंडंट, आनी आयज तेणी तसो एक लोकां मदीं वचोन एक तें हें करूं ना, जागृताय करूं ना की मायनींग खरें जावपा जाय. आपल्या पक्षाक चड बेनिफीट दिलो, लोकांक बेनिफीट कांय दिवना. लोकां वयल्यान उलटी समजावपाचे प्रयत्न केले. लोक गेल्ली 10 वर्सां फाटवले, पूण हे फाटी लोक खंय तरी इंडिपेंडंट आहा की लोकांक आयज ते कळोन येयले की आमी खंय तरी चुकल्या आनी खंय तरी मिसगायड जाता आनी खंय तरी रायट ट्रॅकार वचपा जाय. हे अशें लोकांची भितरल्यान एक फिलींग आहा. आनी अजून पर्यंत काही अशे एक विनाशकाळी बुद्धीचे लोक ह्या मतदारसंघात वावरतात की ते परत एकदां बीजेपीक लीड हाडपाक अशें तेंगेली चाली चला. पूण हे फाटी म्हाका दिसता कार्यकर्त्यांक व्हडलीशें काम करपाची गरज ना, कित्याक हे फाटी लोक कार्यकर्ते जाल्या सावड्डे मतदारसंघात, आनी ते अशी वावरता की म्हाका दिसता सावड्डे मतदारसंघात पट्टिडक एक पक्षाचे अशी फ्रेंड जाला ना ते, एक आपल्याले धंद्याक आनी आपल्याला एक भुरग्यां बाळां सांबाळपा लागून ते पट्टिडकीन आज इलेक्शनाक ईव्हीएम मिशिना कडेन वयतले. आनी म्हाका दिसता हे पार्टी लायन्स कांयच ना. जो जेका चिमटो बसला तो खंय तरी आपले मत मारता आसतना हेच्या बद्दल विचार करतलो अशें. आनी हितून भितर थोडे बीजेपीचेय बी वर्कर आहा, तेंकाय तिडक येयल्या की तेय आमचे फ्रेंड आसात. जावन सांगता आमकां बी बाबा तुजो पक्ष आसता तेन्ना, तुमचो काँग्रेस गव्हर्मेंट आसता तेन्ना खंय तरी आमी त्यो गाडी घेतलेल्यो, आमी त्या टायमार ड्रायव्हर आसताले, आमी गाडी घेवन पात्रांव जाल्ले, खंय तरी मडगांव फ्लॅट घेतली, पणजे फ्लॅट घेतले, अशें करून आमची इम्प्रुवमेंट जाल्लो. पूण त्रास काडलेले. एज्युकेटेड भुरगे सगळे एज्युकेटेड भुरग्याचे जॉब मेळनासले, पूण स्वताचे आपल्या सोयऱ्याचे फ्रेंडा कडेन पयशे घेवन तेणी गाडी घेतलेल्यो आनी त्यो गाडी आयज थंय खंय तरी स्क्रॅप जाल्यात. आनी त्याचो परिणाम आज खंय तरी लोकां फुड्यान क्लियर जाला. पळोवपाक वायट दिसता न्ही, एका टायमार तेजेर पट चलताले ती गाडी, खूब वायट दिसता. बरोबर. हे खंय तरी इफेक्ट हो म्हाका दिसता प्रेझेंट सरकाराचेर 110% पडटलो आनी तो सायलंट पडटलो. Savio, you have been moving around in the constituency for campaign. Could I ask you, कितें नोटीस केलें तुवें की अशें आयकूंक येवपाक लागला की जे ट्रकिंग आनी हे मशिनरी जे आशिल्ले ते ती कम्युनिटी आतां पाशेस काडून सोंपली. आतां तांकां दे आर नॉट बाउंड बाय एनीबडी एंड दे आर गोइंग टू टेक अ डिसिजन दिस टायम. वॉट हॅव यू नोटिस्ड? जे तरेन आमी भोंवतात न्हू हांगा सावड्डे मतदारसंघात, आतां आमचो बाब संकेत तशेंच गौतम भंडारीन आमचो ताणें कितें सांगलां, जे आज म्हाका दिसता मरे 4,20,000 मायनींग डिपेंडंट इफेक्ट जाला आज. 4 लाख थ्रू आउट गोवा हे मायनिंगाचे जे डिपेंडंट इट हॅज इफेक्टेड फॉर एटलीस्ट 4,20,000
1,000 if people. not more. It could be more also. But if you go to see in 2014, when Prime Minister who came to Goa, and what did he promise people of Goa? त्याने सांगले I will start the mining, I will give you special status, 15 लाख तुमच्या खात्यांक घातलो. So जायती आश्वासनां दिली. So he promised lot of things in 2014. आज 2019 जालें, आज 2024. काल पयर हांगा येयल्लो तो आमचे चिखले गांवांत दाबोली आनी आय डोंट थिंक ही शूड हॅव ताणें आयज चूक मागपाची गोंयकारां कडेन ताणें मागूंक ना आयज कित्याक ही इज स्टील प्रॉमिसींग. आतां पयर सांगलां ताणें ऑन फिशरीज. हांव एक बोटकार फिशरीज तुमकां खंय सबसिडी दितलो डिझलाची. आतां डिझल सबसिडी तुमच्या सरकारान 3 वर्सां जालीं बंद केलें. अरे तुमी आनी खंयचे जाय जाल्यार तुमचो सरकार आहा हांगा चालू करा. इट इज अ गव्हर्नमेंट थिंग वेट रिइन्व्हेस्टमेंट इट हॅज टू बी गिवन. आतां पयर आमी हांगा धारबंदर आहले थिंगा एक आमकां एक वन लेडी आमी जस्ट आमी प्रचार करताले विथ कॅप्टन. सो ती म्हणूंक लागली सर मॅडम आमकां सी म्हणून लागले आपूण बीजेपीची कार्यकर्ता. आय ऑलवेज वोटेड फॉर बट दिस टायम आय हॅव डिसायडेड आय एम गोइंग टू वोट फॉर कॅप्टन गिर्यातो. That is not anger. That is the anger which is there in Savadde, especially in the mining area. कित्याक तूं पळय आतां डिपेंडंट जे सांगता हॉटेलकार जावं कोण टायर रिमोल्डिंग दुकानां दे आर ऑल इफेक्टेड. आज जे शिक्षणान जे भुरग्यांक तूं आज पळय तूं मडगांव गोंयच्या प्रायवेट स्कुलां यू नो हाव मच आर द फीज 1 lakh per year for a student for a nursery. So हे आमचे जे आमचे आवय बापूय तांकां जल्माक येता तांकां दिसता की आमच्या भुरग्यांक एक शिक्षण दिवचें तें तेंचें एक स्वप्न आसता. बट आज पयलें सावड्डे मतदारसंघाक हे जे सरकारान फटयल्यात चुरचुरें दिसता कित्याक तांचे कडेन जे आतां हाणें सांगलां 1 वर्स पासून चलोंक ना. जायते जाणांचे लोन आसा. लोन खंय लोन दिवपाक न्हू तेंचे ते लोनाचे इंट्रस्ट दिवपाक पासून तांचे कडेन जायना. इतले फ्रस्ट्रेशन इन सावड्डे जावं सांगे कुडचोरी जे मायनींग बेल्ट आहा न्हू पीपल आर रियली फ्रस्ट्रेटेड. सो देर इज रिवेंज गोईंग ऑन इन दीस कॉन्स्टिट्युएन्सी स्पेशली इन द मायनींग बेल्ट. हे लोकांक तेमी फोटोन आतां 12 वर्सां जालीं म्हणटा ते. आनी प्रायम मिनिस्टर येता आनी बोलतेंच उलयता ही इज टॉकिंग ऑन द कॅन्डिडेट. परत मायनिंगाचेर कांयच कमिटमेंट ना न्ही फ्रॉम द. I will tell you one thing, mining will never come if BJP comes to power. And take it from me, because the berths which are there in MPT, now called MPA, has given to coal. Are je poriyan coal born जायना, mining no chance at all, because there is no space. But I think people of Goa are very distinct. आमचे गोंयकार सगळे हुशार आनी म्हाका दिसना असली ही जे दुसरे स्टेटींग जाता तशें जावपाक दिवचे ना. Mining contractors and dependents say that their entire community will teach the responsible a lesson. हे 4 लाख वयर लोक आहात ते ह्या फावटी दाखोवन आपलो हे 100% दाखयतले. With a few days left for polling, the truckers will soon decide the fate of the South Goa candidate, which is expected to be a surprise for many and a shock for some. Pratik Parab and Mohit Kharangate for Herald TV.